उतार है। सर्वेस पोराक दिन वासुया की त्याग तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता सर्वेस पोराक दिन वासुया की त्याग तो बरो ताची विश्वासी दया ससना बाळता इस्रायेलाची भुरगीं सर्वेस्पराक वखणून म्हणो तासो विश्वासी मोग ससनाक बाळता आरोनाचे घराणे म्हणो तासो विश्वासी मोग ससनाक बाळता सर्वेस्पराची भक्त करतली म्हणो तासो विश्वासी मोग ससनाक बाळता सर्वेस पोराक दिन वासुया की त्याग तो बरो ताची विश्वासी दया ससना बाळता बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मूल्या फातर आपले सर्वेस्पराचे काम हे पळोवन आमी तटक जाल्या दीस वो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास आमी पावया सर्वेस पोराक दिन वासुया की त्याग तो बरो ताची विश्वासी दया ससना बाळता सर्वेस्पराच्या घरांत आमी तुका बरें मागता सर्वेस्पर देवूस आमचो उजवाड सर्वेस पोराक दिन वासुया की त्याग तो बरो ताची विश्वासी दया ससना बाळता Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या ते वेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, होसो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांव तुमकां फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक धनी कितें करता तें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापा तावनू हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत. तुमी भायर सरून वचून फळ उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यांत. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागतात तें सर तुमकां तो दितलो. देवाचें उतर हें क्रिस्तरायाक समर्पिल्ल्या ह्या फिरगजेंत थोड्याच वेळान लग्नाच्या त्या सक्रामेंतांत एकामेकाक सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत विश्वासी रावतलो रावतली.
म्हणून भास दिवंक हांगासर मुखार सरिल्ल्या अरविंद जॅक्सन आनी सोनेटा आनी तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एक फावटी काजरी स्त्रियांक एक सेमिनार आसा गेल्लो इगर्जेन. असो सेमिनार आसा करता आसतना थंयसर साबार स्त्रियो पयस पयसतान आयिल्ल्यो आनी ह्या जाकान एका बऱ्या मनशाक विसरलें बऱ्या तरान उलोवंक. ताणें उलोवंक सुरू करच्या पयलें एक सवाल घालें, तुमी तुमच्या दादल्यांक केदाळा आय लव यू म्हणलें? थोड्यांनी म्हळें म्हाका उडास ना म्हण. थोड्यांनी म्हळें 10 वर्सां जालीं कोण ना म्हण. थोड्यांनी म्हळें खालत. थोड्यांनी म्हळें आत्तां तो म्हाका सोडूंक आयिल्लो हांगासर, आत्तां हांव आय लव यू तो म्हणून गेलो म्हाका आनी हांवें आय लव यू म्हळ्ळें ताका. ओके जायत. आतां आधुनीक संवसार पळया. तुमची मोबायल काडा मोबायला आनी तुमच्या दादल्यांक 30 मेसेज बरया. कोणाक बरी जाप मेळटा, पाटी जाप मेळटा, तांकां बरें एक इनाम फावो आसा म्हणून. जायत म्हळें सगळ्यांनी मेसेज बरयली आनी ताचें प्रसंग ताणें दिवंक सुरू केलो. प्रसंग आखेर जाताना सगळ्यांच्यो मेसेज्यो फाटीं आयल्यो. सगळ्यांनी थंयसर बरोवंक आसल्यो मेसेज्यो. सगळ्यांनी बरोवन जाल्यार मागीर थोड्योशो मेसेज्यो ताणें कोणाक इनाम मेळ्ळा म्हणून वाचून सांगल्यो. हांव तांतल्यो एक थोड्योशो तुमच्या मुखार दवरतां. एक मेसेज, कालें जालें घरा कांय ना गी. आज कितें बा तुजी सीर सुकल्या, येदोळ म्हणसर आय लव यू म्हणलें आयको गुत्तू ना. कालें गाडी म्हणी पाड जालें गी, पुलिसांनी म्हणी धरलें गी वाटेर. जायत येता सायबिनी. आनेकल्याची जाप पळया. सर्वेस्परा तुका इतली वर्सां लागलीं गी आय लव यू म्हणूंक म्हणून. आनी आखरेची जाप प्रायज मेळिल्ली जाप पळया. तूं कोण म्हणून म्हाका सांगशी गी. आमी असल्या आधुनीक संवसारार आसा. आमचे थंय मस्त प्रगती जाल्या. तंत्रज्ञान वाडला. मनीस हांगा आसलो मनीस आत्तां मुखार आसले बरी संवसाराच्या त्या कोणशार आसल्या मनशा कडेन उलोवंक शिकला, पळोवंक शकला. घंट्यांनी म्हणलें बरी हांगासान त्या म्हणटा पावोवंक शकला. पूण आपणाच्यात बायले थंय आपणाच्यात दादल्या थंय मोग दाखोवंक आनी थंयसर पावोवंक वचचो ना. असल्या आधुनीक संवसारार आसचे आमकां आज देवाचें उतर बऱ्या तरान आमकां सांगता. पळया थंयसर पयलें वचप काडिल्लें रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें. थंयसर पळया, देवान आमचे वयर दाखयल्ल्या ओड काकुळटीचो उगडास करून तुमचे लागीं प्रार्थिता. कसलें पयलें ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान तुमी भेटोवंक जाय म्हणून. आनी हें कसलें बलिदान? तें बलिदान जावन आसा आमच्याच जिविताचें बलिदान, आत्मीक बलिदान. आनी हें आत्मीक बलिदान म्हणटा आसतना आमचें जिवीत आज देव आमकां पवित्र करूंक आपयता. लग्नाचो संबंध जावन आसा तुका सोनिटा आनी जॅक्सन एक पवित्रपणाक भाग्यवंतपणाक आपोवणें. आनी हें भाग्यवंतपण जोडूंक आमकां कितें जाय? मोग आनी विश्वासीपण, तें दोन गरजेचें. हाचे सांगता हो मोग दिसान दीस वाडोवंक देवा थंय एकवटून रावंक मागणें गरजेचें. आनी हें 3 सगळें सांबाळून बऱ्या तरान सांगता. पळया तुमी कितें करा, हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. तुमी कितें करूंक आसा, तुमी संवसाराची साल आदार नाकात. संवसारार हांवें तुमकां सांगलें संवसारार कशें चलता, एकामेकाक मोग ना, स्वार्थी जाला. बायलेन दादल्याक आय लव यू म्हणचें केदाळा, ताका कितेंय जाय तें जाल्यार गाडी पाड जाली या घरा कितें उणें पडलें तें दाळा मात्र. त्या देखून तो कसो समजता, म्हजे बायल स्वार्थी, त्या देखून आज कितें आय लव यू म्हणटा म्हणून. आनी दादलो कितें चिंता, म्हजी बायल मोगूत करना म्हणून चिंता. अशें जाल्ले वरवीं कितें जालां, संवसारांत फांटे जाल्यात. काजारी जिवीत मेकळें जालां. आनी असल्या जिवितांत आमी जियोवचें न्ही म्हणटा सांपावत. पूण आमची जिणी कितें जाय जाय थंयसर पळया थंयसर बदलाक तुमची मनां नवीं करा, तुमचे जिणयेंत रुपांतर करा. हें रुपांतर जावचें कशें? केदाळा आमी देवाचो मोग समजत आहों आनी एकामेकाच्या मोगांत वाडोवन एकामेकाच्या मोगांत संपूर्ण जावंक प्रयत्न करता. तेदाळा मात्र
आनी हें संपूर्ण जावचें म्हळ्यार कशें हांव तुमकां 3 विधान सांगता आयच्या दिसा पयलें विधान जावन आसा एक्सेप्टींग लव म्हणून हो मोग हो एक्सेप्टींग लव म्हळ्यार थंयसर पळया आदावू एक सुरत आसलो थंयसर देवान चिंतलें ताका एक सांगातीन जाय आनी स्त्री एक रचलें हे वेग रचलें आदाव उद्गारलो हे म्हज्या हाडाचें हाड आनी मांसाचें मांस आसता न्हू ही म्हजी स्त्री म्हणून थंयसर देवान तो घडूल्लो करार आनी संबंध सस्नीक तरान उरच्या बसत देवान आजुनी आमकां ताच्या मोगान संपूर्णता जोडच्याक काजरी जिवीत असो काजरी लग्न सक्रामेंत आसा केला आनी अशें म्हणटा आसतना आमकां देवाचो मोग संपूर्ण तरान अनुभव करूंक एकामेकाची गरज आसा म्हणलें अर्थ त्या देखून एक्सेप्टींग लव म्हळ्यार स्विकार करपी मोग म्हळ्यार थंयसर हांव कशेंय आसूंक पुरो तो कसंय आसूंक पुरो तें कसंय आसूंक पुरो येदोळ मुसर आसले बरीच हांवें स्विकार करचें कित्याक शी ऑर ही इज ए गिफ्ट म्हणटा ती दोगांय एक देणें एकामेकाक देवान दिवचें देणें तूं सुद्दां स्त्री आवटूक नातल्लो की इस्कालान तुजी सांगता मस्त गर्ल्स नातल्ली गी चेडवां नातल्ली गी आसल्ली पूण ताकाच कित्याक तुवें विसलें तुका कोणाय आवटूक काजार जावी तेणें तूं काय तशें न्ही गी सोनिटा तशें म्हळ्यार देवान तें जोडी केलां तुमचे पासत आनी देवान तुमकां तें एक देणें जावन दिलां आनी अशें देणें जावन दिलां म्हणटा आसतना हांगासर साबार काजार जोडी आसात तुमकांय तें एक देणें म्हूण दिलां आसतना कोणें देणें दिल्लें गिफ्ट दिल्लें आमी कशें सांबाळटा बऱ्या तरेन सांबाळटा आनी तांचो उडास दवरता होय की न्ही तशेंच देवाच्या उडासांत देवाच्या मोगांत संपूर्णता जोडून एकामेकाक तुमी स्विकार केल्यार देणें म्हूण स्विकार केल्यार खंडीत जावन तुमच्या जिवनांत बरें जाता तें एक्सेप्टींग लव जालें आनी अशें एक्सेप्टींग लव म्हणटा आसतना मनीस एकच लेख ना ती 5 बोटां एकच लेख नात ताचें तें येवणेपण आसा तुजें तें येवणेपण आसा तुजें ताचें तशेंच वयस वर्सा जॅक्सनाथय आनी सोनेटाथंय उणेपण आसात आनी हें उणेपण आसता आसतना तें उणेपणी स्विकार करूंक आसा त्या देखून आज दिवची भास जावन आसा तुमी सुखांत से दुखांत खाली सुखांत न्ही गमाता मारतना मात्र न्ही मोग करचो अगार सुखांत से दुखांत पिडेंत से भलायकेंत दोनाय ती समास मोग ताका म्हणटात सेल्फलेस लव म्हणून म्हजो म्हणलो स्वार्थ नासतना स्विकार करचें आज तावन कितेंय जावं हांव सोनिटाक आनी सोनिटा जॅक्सनाक स्विकार करता म्हणून तुमी भास दिता आसतना ती सांबाळून पळोवचें हाका जाय तुमचे ती विश्वासीपण ससनाक बळटा तसलें विश्वासीपण देव कसो विश्वासी पळया देवान आमचो इतलोय मोग केलो की ताणें आपणाच्याच पुताक दिलो आमी पातकी आसता आसतनाच आमी वायट करता आसतनाच आमकां भोगसून ताणें आमकां स्विकार केल्ल्यान आमकां सोडवून लाभल्या आनी तें जावन आसा जेजूचें जिवनपण आमी अनुभव करचें दुसरें अशें आसता आसतना हांवें सांगलें तुमकां दोगांय थंय उणेपण आसा म्हणून पळय कितें आनी सुखी घडटात उणेपण आसतना सगळें थंय सुखी घडटात सेकेंड विधान जावन आसा नियम जावन आसा फॉरगिवींग लव भोगसोण्याचो मोग जर भोगसोणें ना थंयसर खंडीत जावन एकवट उरना खंडीत जावन विश्वासीपण उरना त्या दाडा आमी भोगसिता त्या दाडा मात्र थंयसर आमचें थंय बरेंपण उरता हे वरोस जावन आसा दयाळाचें वरोस आनी ह्या दयाळाच्या वर्सा आमी हट्ट धरूंक नजो फारीकपण घेवंक नजो हट्टा बदलाक खालतेपणाचो दी हांवच खालते जाता ओके ताणें चूक केल्या व्हडली हांवच ताका बक्षिता आनी हांवच मुखार येता एक मेट हांवच मुखार वचून मोग करूंक प्रयत्न करता बक्षिता आनी सोडधोडीन जी येता सोसणिकान जी येता फारीकपण घेवंक नजो फारीकपण गेल्ल्यांत रागत चडटा हगेंत चडटा मोसोरत चडटा सोड न्हू मोग वाडना त्या देखून ह्या वर्सा दयाळाच्या वर्सा एकामेकाक बोगसूंक फारीकपण घेनासतना दयाळायन मोवळायन सोसणिकायन जियोंक तुमी प्रयत्न केल्यार जिणीभर खंडीत जावन आमचें क्रिस्ती जिवन काजरी जिवीत तुमचें काजरी जिवीत बरें जाता तिसरें विधान कॅरींग लव म्हळ्यार थंयसर इंग्लिशान सांगचें फायंडींग ऑपॉर्च्युनिटीज टू लव अवकाश सोदचे जावन आसात मोग करूंक आनी अवकाश आमकां येनात हांव बसुल्लें तें येवं दी तो येवं दी म्हणून हट्ट धरल्यार अवकाश येनात मजेंत नास जावचें मजेंत कुटुंब पाड जावचें बदलाक
कॅरिंग लाव म्हळ्यार हांवें अवकाश सोदून हाडले हो एक बरो अवकाश आज एक ल्हान गिफ्ट दिल्यार खंडीत जावन ताका संतोश जातलो समाधान जातलो आल्या आज हांवें कितें ताका कुमक केल्यार आज हांव फ्री आसा आयतारा दीस हांवें ताका रांदूंक गेल्ली कुमक केल्यार खंडीत जावन ताका संतोष जातलो अशें अवकाश सोदून दिसान दीस मोगांत संपूर्णता जोडूंक प्रयत्न करचे जावन आसा कॅरिंग लव आनी हो कॅरिंग लव आसले कुटुंब बरें जाता आनी ह्या तिनी मोगाक एक्सेप्टींग लव फॉरगिविंग लव कॅरिंग लव स्वीकार करपी मोग भोगसनाचो मोग आनी एकामेकाच्या बरेपणांत दादोसपणाचो मोग कॅरिंग लव म्हळ्यार थंयसर ह्या तिनांत घट्ट रावचें तर कितें जाय सांपावल सांगता बऱ्या तरान पळया थंयसर पळया कश्ट अणवरा मदें सोंसणीक जाया सोंसणीकय जाय इल्लीशी आनी मागण्यांत तीर रावा कपल्स प्रेयर म्हणटात इंग्लिशान काजारी जोड्यांचे मागणे हर एक दीस तुमी न्हिदोंगेच्या पयले एकामेकाचो हात धरलो पयस आसत जर आज कर सुलभ मोबायल ऑन केले दोगांयनी एकल्यान मागणें केलें आनी एकल्यान आयकलें या मुखार मुखार दिसता हांवें सांगलें आधुनीक तंत्रज्ञान इतलें वाडलां हर एक दीस जर तुमी सांगाता मागतात एकामेका पासत आनी हर एक सुखी भोगसितात आनी तिसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट त्या मागण्या वेळार तुवें ताची सूख दाखोवची न्ही ताणें तुजी सूख दाखोवची न्ही म्हाका देवा मुखार म्हजी सूख सांगची आनी हांवें वळखून घेवची आनी अन्येतल्यान भोगसूचें आनी मागचें आतां कितें जाता हांवें भगवंतपणाक आपोवणें म्हळें तुका कृपा मेळटा भगवंतपण जोडूंक आनी ताका ताच्या सुखितावन वयर येवंक आदार मेळटा देवा जावन तशेंच तुकाय ताणें मागता आसतना ताका कृपा मेळटा भगवंत जावंक आनी तुका पातकातावन वयर येवंक आदार मेळटा देवाचो आनी अशें आमी एकामेका पासत मागोवन भोगसून जियेल्लेवरी मात्र आमचें कुटुंबा जिवीत काजारी जिवीत सस्नीक जाता देवाचो पवित्र मोग अनुभव जाता आनी आमी पवित्र जावन देवा थंय एकवटून आमार उरता तुमचें जिवीत काजारी जिवीत आमार जावं पवित्र जावं मोगाचें जावं आनी सस्नीक जावं म्हूण मागता आमेन मोगाच्या इश्टानो भव्य सभेच्या आणि हांगा जमलेले पुरचे मुखार श्रेष्ठपरान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे